की कित्याक गोंय राज्यांत आमी पळयता तुमी मुद्दम कोण आमचे मिडियाचे भाव कोण जर दिल्ली गेला तुमी आयज पळया की गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आमी जे तरेचे आमी नवे नवे गोष्टी करपाक गेल्या. गोंय राज्य एकूच अशें राज्य आसा आणि आमचे देशाचे प्रधानमंत्री आणि ते जेन्नाचे प्रधानमंत्री झाले नरेंद्र मोदीजी त्यांच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळे व्हर्टिकलांतल्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यान आणि प्रत्येक राज्यान पयशे वेगळे तरेन येवंक लागले जे आमी जो उपयोग गरीब लोकांक आणि सामान्य जनतेक बऱ्यापैकी फॅसिलिटीज उपलब्ध आमी करून दिवंक शकता. ही इमारत जी आसा ते तेंच्याच खातीर ही आयज हांगा उबी जाल्ली आसा. सुपर स्पेशालिटी ज्या तरेन सुपर स्पेशालिटी जावंक जाय ह्या फुडले 6 महिने ते 12 महिने भितर आमी जाय त्यो फॅसिलिटीज हांगा उपलब्ध करून आमी गोंयचे जनतेक वेगळे तरेची सोयी सुविधा आमी दितले. आमचे पीएचसी पळयात, आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पळयात, आमचे डेफिशियन्सी थोडे आसूं येत पूण त्या दर्जेर पावपाक जे कितें पावलां आमी घेतल्या वेगवेगळ्या संस्थेकडे हब अँड स्पोक मॉडेल पासून आयज आयव्हीएफ सेंटर एक स्वप्न आशिल्लें. देशाने पयले हॉस्पिटल न्हू जगाने पयले हॉस्पिटल जे कोण फ्री दिता कोणूच फ्री दिना, कदाचित खंय कडेन सबसिडायज करूं येत पूण आमी जे फ्री ट्रिटमेंट आमी पूर्णपणे सीएसआर ड्रिवन हे सगळे आमी केल्ले आसा. म्हणून हे आयज भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आमचे गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी देश जे चलयता आमचे देशाचे प्रधानमंत्री हे दिल्ली मॉडेल फक्त हायप मॉडेल. दिल्ली मॉडेलान वचून पळया मुद्दम ते मोहल्ला क्लिनिक्स आनी तरेतरेचे गोष्टी ज्या गोंय राज्यान तुम्ही पळया गोंय राज्यान आमी तेजेर चड टिका न करता आमी आमच्या राज्यान गोवा मॉडेल आमी फॉलो करूंक जाय. गोंय राज्यान आमी कितें चल्लां आमचे कार्डियक फॅसिलिटी पळया आमचे आयज हे आयव्हीएफची फॅसिलिटी पळया तेज्या भायर आमी रोबोटिक सर्जरीची आमी मार्गार हाडपाचे प्लस पीएचसी सीएचसी कशें लिंकअप करपाचे हे सगळे गोष्टी तुमकां टायम टू टायम येतले. ऑलरेडी प्रोसेस ऑफ डिस्कशन फायनल स्टेजीर पावले आसा. आतांच डॉक्टर अमित मायदेव बी हांगा येतले तेंचे बी आमी आतां टायअप करून एक गॅस्ट्रोएंट्रोलॉजी एक इन्स्टिट्यूट आमी एक सेटअप करपाचे ऑलरेडी डिसिजन जाला. हे आमी 19 डिसेंबर आमचो टार्गेट आसा. आयव्हीएफ सेंटर हे सक्सेस स्टोरी जातली. हे देशान न्हू जगभरान उलयतले की गोवा मेडिकल कॉलेज एक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान आमचे बऱ्यापैकी डॉक्टर जे आसा डॉक्टर म्युरियल आहा तेंची डॉक्टर अजीत आहा पुराय टीम डॉक्टर मधू आहा डॉक्टर केदार जे आमच्या त्यांच्या खातीर आयज आमी ह्या स्टेजीर पावले. तांकां मुद्दम हांवें सांगलेलें आसा की पयशांची कसलीच कमी जावची ना. गोंयचे जनतेक कितें बरें आमी करूं शकता सामान्य जनतेचे खातीर तेजे जिवनान कशें आमी वेगळ्या तरेन आमी परिवर्तन करूं शकता हेज्या खातीर आमी सरकार चलयता. आउटरीच प्रोग्राम आमचे आनी स्ट्रेंथन करपाचें काम आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आसा की हब अँड स्पोक मॉडेल आमी कशें वयतले. आमी मुद्दम डॉक्टर केदाराक सांगला की जे कितें तुमकां करपाक जाय की हे सेंटराक एक टॉप क्लास सेंटर देशान करपाक ते सगळे फायनान्शियल असिस्टन्स तांकां गावतले आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. राज्यान जर पळयल्यार तुमी गोंयान रावता म्हणून तुमकां कळना पूण दिल्ली जर वचून पळयल्यार पयले सगळे मिडियान म्हणटाले की दिल्ली मॉडेल कसले दिल्ली मॉडेल आनी कितें तें दिल्ली मॉडेल तें म्हाकाच कळोंक ना आयज पर्यंत. आयज गोंय राज्यान जेन्ना आमी सगळे फ्री दिता पेशंटाक इन पेशंट आउट पेशंट मेडिसिन पासून आयज कोलेस्ट्रॉल रिडक्शन मेडिसिन पासून लायफ सेव्हिंग केमोथेरपी पासून आयज आमी डिसिजन हांवें घेतला की आमी आतां ह्या हॉस्पिटलान आनी आमी डॉक्टर्स रिक्रूट करपाचे आमी चालू केल्ले आसा ऑन्कॉलॉजीन आनी त्याच बरोबर आमी आयज हॉर्मोनल थेरपी आसूं काय टार्गेटेड थेरपी आसूं काय हे आमचे इम्युनोसेल्युलर थेरपी आसूं ते सिलेक्टिव्ह मेथडॉलॉजी वापरून ते सिलेक्टिव्हली पेशंटाक दिवपाचो आमी फ्री दिवपाचे आमी ठरयल्ले आसा आनी हे आमी करतले. डॉक्टराक ऑलरेडी सांगला की चालू करा म्हणून कारण आयज मनशाक कॅन्सर जर जालो तेका तेजे जीवन वाचोवपाक वेगळ्या तरेन विचारधारा असल्यारूच आमी त्या मनशाक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट आमी दिवंक शकता. जे तेका परवडना ते ट्रिटमेंट आमी ह्या राज्यान आमी दितले. आयज DDSSY हे सगळे आमी हेजेर वेगळ्या तरेचे चेंजीस हाडपाचो आमी प्रयत्न आमचो चालू आहा. म्हणजे प्रायव्हेट हॉस्पिटलाक बी तेजो फायदो जातलो आनी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल एक स्टेट ऑफ आर्ट फॅसिलिटी करपाचो आयज उद्देश आमचो आसतलो. आयव्हीएफ सेंटर हे सेंटर सक्सेसफूल जातले. आमचे आमचे डॉक्टर केदार आसा आयज डॉक्टर म्युरियल आसा डॉक्टर केदार आमकां हँड होल्ड करतले आनी तांकां जें कितें जाय गोंय राज्यान लोक आयज म्हणूंक जाय देशान की बाबा हो सरकार जो आहा हो गोवा मॉडेल आमकां इम्प्लिमेंट करपाची गरज आहा. आयज दिल्लीच्यान बी आमकां फोन येता भायल्यान फोन येता की बाबा तुमी कशें करता म्हणजे इच्छा शक्ती आसल्यार आमी करता. आयज जाय ते कडेन लोकां कडेन पयसो आसता पूण दानत आसूंक जाय लोकां खातीर खर्च करपाक ते ना ते दुसरे कडेन ते दिल्ली मॉडेल करून हांवें जायरात घातली म्हणून जायना. गोवा मॉडेल नरेंद्र मोदीजीचो मॉडेल आनी जे तेणी आमकां इच्छा शक्ती तेणी निर्माण आमचे मदीं केल्ले आसा आमी तेंचे कडेन इन्स्पिरेशन घेवन आमचे डॉक्टरची टीम इतली बरी आहा हे डॉक्टरांक फुडें व्हरून तांकां जे कितें सोयी सुविधा जाय ह्यो सक्सेस रेट वाडोवपाक हे करपाक आमी प्रयत्नशील आसा.